सर्वांग सुंदर चित्रशाळा नावातूच सगळें कितें येयलें. तुळशीदास हरिनायक ह्या मुर्तीकाराचे गणपती कार्यशाळेचे हें नाव. सुरवेक 7 गणपती केले. सोबीत, सुंदर, रेखीवताय आनी कल्पकतायेक लागून हो आंकडो इतल्या वर्सांनी 700+ जालो. जाणा जावन घेवया 85 वर्सां पिरायेच्या ह्या कुशळ मुर्तीकाराची तपश्चर्या. गणपतीची चित्रशाळा तुळशीदास आणि बंधू ह्या नावान तुळशीदास हरिनायकान ही गणपती शाळा सुरू केल्ली. हे कलाकुसरीत समर्थपणान सांगात दिवपी तेचो भाव काळा आड गेलो. मन लावन काम करपाचे तपश्चर्येक लागून वर्सान वर्स सोबीत सुंदर गणेश मूर्ती तयार जावपाक लागल्यो. अर्थातच सोबीतकाय आणि रेखीवताय सगळ्यांचेच लक्ष ओढून घेता. हांगाय तेंच जालें. सगळ्या आंगांनी सुंदर मुर्त्यो करपी अशी फाम तुळशीदासाक मेळ्ळी. सोबीतकायतेची पावतीच मेळिल्ल्यान तिणें उपरांत चित्रशाळेक नांवय तशेंच दिलें, सर्वांग सुंदर चित्रशाळा. जाणा जावन घेवया फातोड्डेच्या तुळशीदास हरिनायकाचो 61 वर्सांचो प्रवास. मूर्ती लोकांक दिसता पळय ती सुबक मूर्ती दिसपाक जाय, ती मूर्ती बरी दिसपाक जाय, ह्या बद्दल आमी भयंकर हातून विचार करतात. कित्याक आमकां लोकांनी फुडें व्हेला. मूर्ती हांव चित्रकार म्हणून चित्रकार कितलेशे पूण हांव चित्रकार ह्या नात्यान लोकांच्या नात्यान म्हाका ही मूर्ती व्हरपाक ताणीच म्हाका हें केलां म्हणून. आनी लोकांक हांव करता त्यो मूर्ती आवडटात. त्यो कश्यो आवडटात, कितें आवडटात तें हांव नकळो, पूण तांकां आवडटात. ताका लागून आज ही येदी व्हडली चित्रशाळा जाल्या. तर मूर्ती आतां करता आसतना पयलीं आमी चवथ केन्ना ही पयलीं विचार करता. आतां फुडली चवथ तर विचारशे तर म्हाका हांव आतांच सांगता केन्ना ती. फुडली चवथ आयल्या 4 सप्टेंबराक. ते फुडली चवथ आयल्या आतां ऑगस्टाक अबावट 24 तारखे सुमार आसतली अशें. हे विचार तकलेन पळयना एक मुर्तीकार ह्या नात्यान हांव पयलींच चळवळ करतात. आनी ही करपाक कारण कितें? अंदू अदीक मास आशिल्ले कारणान आमकां 1 म्हयनो मागीर मेळ्ळा, एक जालें. पूण अशें आसतना 1 म्हयनो माळ म्हणून आमी सुशेगाद ना. आमी कितें करतात? आमची जबाबदारी कितें आसा? लोकांक मूर्ती बरे भशेन करून ती वेवस्थेचेर ती पावती पोचपावती करपाची. पयलीं हांव गोंयची माती हाडटालो. मांडून हे गोंयची माती आतां सांगलां हांवें घट्ट. पूण कितें आसा? जाला कितें? ते मातयेची मूर्ती कितली केली तरी ताका कण भायर सरता आनी ती मागीर ते वयर ते भुरभुरे बी येना तशें अशें हे येतात. कितले केल्यार मूर्ती कडेन हेच जायना. पूण हाका लागून माती हांवें आतां सद्या भावनगर माती ही गुजरात जाता, ती बॉम्बे शाडू म्हणून येता. हांव आतां केन्ना जायत तर महाराष्ट्रांतल्यान बांदे साकून ही माती हांगा हें करता. मुगेलो तो एक सुवार म्हणून आसा, ताका सांगलें जाल्यार फोनाचेर म्हाका माती पडटा. माती आज पळोवपाक गेल्यार 40 किलाचे मातयेचे प्रेस आसा 300-350 रुपये पोरं आशिल्ले. पोरं 15 रुपये वाडयल्यात. म्हारगाय पेट्रोल वाडलो न्ही. पेट्रोल वाडलें की सगळें वाडटा. म्हारगाय तोंड दिवचेंच पडटा. पूण ताचे बरोबर ते लोक समजतात तशें कांयच ना. रंग वाडला, हे सगळें आसात. ही परिस्थिती मुखार वाडत वचपाची. कित्याक म्हज्या वेळार हांव सांगता 10 रुपया गणपती आशिल्लो त्या वेळार. 713 मुर्ती कश्यो जाल्यो, 13च्यो 25 कश्यो जाल्यो. चित्रशाळा मडगांवां पावतकच हो आंकडो 60चेर कसो गेलो आनी उपरांत केन्नाच फाटीं वळून पळयलें ना. तुळशीदास नायक सांगता. जेवण ताजो उगडो आसतालो आनी ताजो पूत मुखार फ्रेंड आशिल्लो. ताका सांगलें गणपती. हांवें म्हणलें वच रे मडगांवां आनी 2 चित्रशाळे वतात. 7 गणपती न्ही, 3-4 गणपती आनी यो मेळटलो तुका. सट्ट करून म्हज्या बायलेच्या तोंडाचेर अशें आयलें. ताका खबर आशिल्लें की हांव गणपती करता. तेन्ना म्हजें लग्न जाता आनी व्हडलो जावूं ना. तेन्ना बायलेचे जिबेर कितें बसलें म्हणून कोण जाणा. तो सगळें आमचो गणपती थंय करता, चित्रशाळेंत करता, रंगयता आनी हाडटा. आनी ताकाय पयशे दिता न्ही, फुक्या काय न्ही, ताकाय पयशे दितालो. पूण तागेले 7 गणपती करपाक तुका आनी कितें जालां ही ती तोंडाचेर हें पडटा. म्हजी कितें तरी हांव नको एक जाल्ल्या भशेन बरें म्हणलें हाड. 2 कुळे माती हाडले ताणें दिले आनी ताका 7 मूर्ती केल्यो. थंयच्यान हांवें केन्ना येवजेलें ना की म्हजी चित्रशाळा ही त्या चित्रशाळेचा हांव मुखार केन्ना गणपती करतलो आशिल्लो चित्रशाळा तशें. पूण जाला कितें भानगड ही एक सरप्रायज म्हाका की लोकांनी म्हणलें की अरे तुळी कोणी केल्या मामनदास गेलो मरे कोणी केल्या अमक्यान केल्या. म्हाका कर रे दुसऱ्या वर्सा 7च्यो 13 मूर्ती जाल्यो. 13च्यो 25 जाल्यो.
टायप 1 कोर्सान खंय दवरतलो मडगांव वाटली मडगांव चित्रशाळा 60 झाली 60 लोकांनी मागणीच्या अनुसार तूं बरो करता म्हणून आज लोकांच्या हाजेर ही मूर्ती आज पावल्या लोकांक आवडटात म्हणून हांवें केन्ना म्हणजे मित्रवर्ग जायते आसात म्हणजे कोणा वेले म्हजे मूर्ती व्हर म्हणून हांव केन्ना सांगूना नामना वाडली तश्योच जबाबदाऱ्यो वाडल्यो जबाबदारीन काम केल्ल्यान तोखणाय वाट्याक येयली घरांतल्या भुरग्यांचो हातभार लागपाक लागलो भुरग्यांक सदांच नवें येव जाता भुरग्यांक आसता तो नव्याचो ध्यास चित्रशाळेक नवें नांव दिवचें अशें दिसलें आनी भुरग्यांनीच नवें नांव सुचयलें तुळशीदास बाबान तिवूय काणी सांगली म्हजी चित्रशाळेचें पयलें नांव चित्रशाळे नांव सर्वांग सुंदर म्हणून आशिल्लें गणपतीची चित्रशाळा तुळशीदास आनी बंधू यांची म्हणून आशिल्ली पूण आतां कितें जालां भाव म्हगेलो गेलो 95 गेलो हार्ट जावन कळ्ळें व्हडलो भाव तो म्हज्याकय 2 वर्सांनी व्हड शशिकांत म्हणून ताजे उपरांत गणपती तेन्ना म्हगेलो गणपती तेन्ना जवळ जवळ 300-350 गणपती हां भाव गेलो तेन्ना 350 गणपती आनी तोय बी मॅनेज करतालो रंगयतालो पूण म्हणटकीर हांवें कितें केलें कामगारां मार्फत हांवें रातपाळी दिसपाळी करून सगळें हें करून हांवें म्हगेलें काम करून हांवें केलें पूण व्हेलें पूण ह्या मूर्ती मडगांवां मार्केटान हाका स्टेशन रोडार ओल्ड स्टेशना कडेन थंय केले थंयच्यान मूर्ती हांवें फातोर्डा सुद्दां हाडली हे जाग्याची अडचणी लागून कित्याक लोकांचे मागपाक दिवपाक थंय हाडली थंयच्यान गणपती आतां स्वता दामबाबाच्या स्थळ चंद्रेश्वर भूतनाथाची मठी आणि दामबाबाच्या स्थळान ही आतां स्थायीक मूर्ती सारकी परमनंट चित्रशाळा म्हणून हांवें केन्नाच भुरग्यांक सांगूना हें चित्रशाळेचें नांव भुरग्याच्या जेन्ना भुरग्यान भितर मन घातलें आनी ताणीच नांव दवरलें की ही सर्वांग सुंदर हें नांव आज तांच्या मतान जालां म्हज्या मतान न्ही सर्वांग सुंदर म्हाका म्हणपाक बरें लोकांनी म्हटलें सर्वांग सुंदर लोकांच्या मनान ही सर्वांग सुंदर हे कानाचेर सदां येतात सर्वांग सुंदर मरे तुमची चित्रशाळा बरें जाता गणपती हे लोकां कडेन आयकू येता